जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. खंयसर दवरीचे? धर्मशास्त्राचे पुस्तक म्हळ्यार कितें? हे बायबल खंय दवरीचे? कपाटा भितर गे, आल्तरे वयर गे, खंय दवरीचे? आमच्या वंटाचेर दवर. तांतो बरयलां तें सत्रयेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. केदार आपला दिसांनी या हांगासर येताना मात्र गे, दिसांनी म्हाका मौन जाताना मात्र गे. म्हाका आज बायबल वाचून मूड आसा देखून गे. कितें सांगता देवाचें उतर? आमकां मौन जाताना मात्र न्हय, राती कुटुंबाच्या मागण्या उपरांत मात्र न्हय, दीस आनी रात नियाळ कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी दीस आनी रात ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. आमच्या कामांनी आमी सुफळ जाय जाल्यार कितें करचें? देवाचें उतर दीस आनी रात आमी वाचल्यार मात्र देवाचे आमच्या कामांत आमी कितें जाता? आमकां जैत मेळटा, आमकां आमी सुफळ जाता. सिस्टर रीड इन इंग्लिश. इंग्लिशांत ते बरें करून सांगता. एनीवन इज ओके रीड. This book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night, so that you may be careful to act in accordance with all that is written in it. For then you shall make your way prosperous, and then you shall be successful. What sister? You shall make your way. You shall, so that you may be careful to act in accordance with all that is written in it. For then you shall make your way prosperous. You shall make your way prosperous. Who will make a way prosperous? You म्हळ्यार देवाचें उतर कोण सांगता? कोण वाचता तांणीच. आतां हांव जर तर वाचता जाल्यार म्हजें वे कोण प्रॉस्पर करता? जेजू करिना, आमीच करता. समजता गे? हांगासर एक पटी जेजू कुर्सार मरून जाला वय मग आमकां हेंच कळीत ना. जेजून ताचें काम सगळें कर्ण मूग दिला. जेजू कुर्सार मरून जाला. केदार तो कुर्सार मरला कितें जाला? सगळीं बेसांवां आमची जावंक जाल्यात आनी परतून देवान आमकां बेसांवां दिवंक सारकी दिवंक सारकी ना. आतां आमी कितें करचें? आमची बेसांवां आमीच काणयोंक आसात. कशें काणयोंक? हांगासर देवाचें उतर सांगता कित्याक आज आमी जिणेंत चलवता सुलाभ तुमचें आमी कितें करूंक ना? देवाचें उतर आमी सारकें वाचूंक ना. वाचल्यार ते दीस आनी रात आमी ध्यान करूंक ना, आमी तें मेडिटेट करूंक ना. कितें म्हणटा हांगासर देवाचें उतर सांगता जर तर तूं सदां न्हीद तें वाचून ध्यान करताय जाल्यार तेन्ना देव कितें करता? त्या उतरा प्रकार चलोवंक आमकां कुमक करता. आमकां उतरच आमी वाचूंक ना जाल्यार ह्यो सगळ्यो बायबलान कितें बरयलां आमकां सबार संगती आमकां कळीत ना. त्या खातीर आमी कितें करता? आमी चलवता. जेजून कुर्सार मेल्यान कान कितें जालें? कित्याक जेजू कुर्सार मेलो? आमच्या पातका वरवीं कितें जालें? आमी पाताक केलें. कितें जालें आमच्या पातका वरवीं? देवान कशें रचलें? आदाम आनी एवेक रचून कितें केलें? सगळो अधिकार तांकां देवान दिला वय मग. देव म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकान पयल्या अध्यायांत थंयसर कितें जाता? देव कसो संसार रचता? कशें रचता? ताच्या उतरा वरवीं रचता. पाताक केल्ल्यान देवसरान आंज बडवे लुसिफरान पाताक केल्ल्या तक्षण देवाक ताका कितें केलें? सरगटावन भुमीक घालें. भुमीक घालतना भुमीर कितें जालें? सगळ्यांनी काळोख जालो आनी देवसरान चिंतलें आतां आनी देव ताचे इतल्याक हांगासर म्हजे काळोखाचें राज म्हणून लुसिफरान चिंतलें, देवसरान चिंतलें. पूण देवान कितें केलें? देवाक आतां त्या जाग्यार लुसिफराच्या जाग्यार लुसिफर पयलें खंय आसलो? सर्गार आसलो. तो देवाच्या पाताक करून सर्गाक येताना ताणें कितें केलें? चारांत एक वंटो देवदूतांनी तो आडनेत आनी देवाक तो सवाल करता. पळयता आनी तुका कोण आसा? नरकांत कोण आसा? तुका
स्तुती करून तो देवाकडे एक चॅलेंज करतात आणि चिंतले हांवूय ना कित्याक तो एक मुख्य लिडर जावन आसलो सरकार सगळे ताका देवाच्या इतले सकयल्या स्थानार म्हणल्या बरी तो आसलो तितको सोबीत आसलो देवान ताका देवाचे उतर इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत वाचल्यार देवाचे उतर सांगता आताचे ते डायमंड फातर आसात न्ही तितले मोलादीक फातर आसात ते ताचे खातीर केल्ले खंय ताका संगरामक केल्ले म्हणटा देवाचे उतर म्हळ्यार तितलो सोबीत करणं तितल्या बऱ्या रितीन देवान ताका केल्ले कित्याक सरकार ताणें सगळे आता कशे एक आमी लिडर करताले सगळे सांबाळून दवरूंक तशें ताका ते वत्तो जागो देवान दिलो पूण ताका कितें आयलें हंकार आयलो मोगाच्यान आनी तो थंय जावन सकयल भुमीक पडटलें कितें जालें सगळो काळोख जालो मोगाच्यान थंयसर देखून देवाचें उतर सांगता भुमी कशी आसली काळोखांत आसली नी आकार नासलो त्या भुमीर कितेंच नासलें त्या वेळार देव कितें जाता खाली देवाचो थंयसर आसलो मोगाच्यान आज आमच्या जिणेंत निराश आसूंक पुरो आमच्या जिणेंत काळोख आसूंक पुरो पूण आमच्या भितर कोण आसा आमच्या भितर देवाचो आत्मो आसा देवाचो आत्मो आसा हांवें तुमकां कित्याक समजोवचें थंय कशें आलें भुमीर पयलें काळोख आसलो त्या भुमीक एक आकार नासले देवाचें उतर सांगता वय मग तुम्ही पहिल्या उत्पत्ती पुस्तकांत वाचल्यार भूमी निराकार आसली थंयसर काळोख आसलो पूण उदकाचेर देवाचो आत्मो आसलो देव कितें करता देव पळयता आतां देवाक त्या आंज पडवनच्या जाग्यार देवाक ताचेर न्ही चड जाणां देवाक अर्गां दिवंक स्तुती करूंक जाय म्हणून देव कितें करता आमकां ताच्या भुरग्यांक रस्तो मोगाच्यान समजता की देवान इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत आमी वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता देवान आमकां रचला ताच्या भुरग्यांक ताका अर्गां स्तुती दिवच्या खातीर तितल्याक मात्र ताणें आमकां रचलें आमी तितले मात्र करीचे आसले पूण हांगासर कितें जाता आदाम आनी एवेन कितें केलें पाताक गेल्ल्यान देवान सर्ग रचलो संवसार कशें रचलो ताच्या उतरान रचलो मोगाच्यान देवसरान पळयलें देव कितें करता देवसरान पळयलें देवसर चिंतलो पळय देव आतां कितें करता ताका कांयच समजनासलें तो चिंता आपुणूच जिंकलो म्हणून तो चिंतून आसलो तो पळयता देव ताच्या तोंडांत उतर आयिल्ल्या तक्षण सगळे संवसारार जाता त्या वेळार तो भियेता वय मग कित्याक ताच्या उतरा वरवीं करूंक जायना देवाच्या उतरा वरवीं सगळें जालें उजवाड जावन म्हणटालो उजवाड जालें ते सुकण्या जावन दी सुकणी मनसती दर्यो कितें सगळें आतां आमच्या भोंवतणी आसा तें सगळें देवान कितें केलें ताच्या उतरा वरवीं रचलें मोगाच्यान आतां खंयच्याक सकत आसा देवाच्या उतराक सकत आसा देखून आमी देवाचें उतर आमी वाचूंक आसा देवसर पळयल्यार देवाच्या उतरा वरवीं अशें जाल्यार आनी मुखार कितें जाय तें देवसराक कवळून ताच्या मतींत वेळ आयल्या मोगाच्या देखून देवसर देवाच्या उतराक तूं भियेता तूं कितें करता देवान कितें केलें त्याच उतराची सकत देवान आमचे भितरय घाल्या देखून आमच्या जिणेंत कितलोय काळोख आसूं दी कितलीय बेजाराय निराशा आसतना आमी कितें करीत आमचे भितर कोण आसा देवाचो आत्मो आसा तो आत्मो आमकां सांगूनच आसता आमचे कडेन उलोवनच आसता तूं भियेनाका म्हजे तुवें भियेनाका म्हज्या पुता उलय म्हणटा देवाचें उतर उलय पूण आमी कितें सबार पोटी आमच्या भितरल्या ताळ्याक आमी कान दिना मोगाच्यान आमी भियेता देवान सांगना भियेनाका कितले फावटी सांगला पवित्र पुस्तकांत डोंट एफ्रेड डू नॉट एफ्रेड म्हण 366 टायम्स कितले फावटी सांगना 366 टायम म्हळ्यार एका वर्सांत कितले 365 डेज आसात 4 वर्सांक एक फावटी 366 डेज येता म्हणून देवाक कळीत आसल्या मोगाच्यान ताणें देखून तो दिसाक एक फावटी म्हळ्यार बरी आमकां हर एक दिसा सांगता म्हज्या मोगाच्या भुरग्याक भियेनाका म्हणून देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान त्या खातीर आमी भियोवची गरज आसा की आमी भियोंक नज आमी कितें करता देवाच्या उतराक केदाळे विरोध करता देव सांगता खंत करिनाका म्हणटा वय मग देव सांगता की ना पवित्र पुस्तकांत देव सांगता की ना माथेवाच्या वंडेलांत आमी 7व्या अध्यायांत वाचल्यार देव कितें म्हणटा खंत
करिनाकात पूण आमी कितें करता कंत करता ना कंत आमी लेखाचेर बी चड कंत करता मोगाचें हर एकाक आमी कंत करता म्हळ्यार आमी कंत करची कित्याक म्हळ्यार आमी देवाक सांगचे म्हाका तुजे वयर वावरत ना वय आमी सांगता आमकां आमी देवाक पाती येता म्हूण सांगता पूण आमची एक्शनां दाखयतात कितें म्हाका देवा तुजे वयर वावरत ना आमी कंत केल्यार म्हळ्यार देखून आमी केदाळे उडास तुजे पाताक म्हळ्यार कितें पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या उतराक आडवेचे म्हळ्यार देवाचे उतर आमी पातयेना खंयचे आमी पातयेना तेंच पाताक मोगाचें देव सांगता खंत करनाका विषय वजन वयतल्यान म्हजे लागीं येया हांव तुमकां विषय दिता म्हणटा देव हांव तुमकां समाधान दिता तुमी कंत करची गरज ना तुमी कळवळ नाकात म्हजेर विश्वास दवरा कितली उतरां देव उलयता उलयता की ना पूण आमी कितें करता आमी कंत करता आमी कळवळटा आमी भियेता मोगाचें हें पुरां कितें जाता देवाच्या उतराक आमी विरोध करता पळय हांव सांगना बे येता बे दिसान हांव सांगना बे आसता कंत आसता पूण कितें करीत आमी तक्षणच त्या कंतीच्या आत्म्याक आमी आमचे तोंड पयस करीत आमी उलयचे तोंडान सांगीचे आमी आमचे कश्ट आयल्या तक्षण चिंते आमकां एक काम जाय जाल्यार आमकां काम मेळना जाल्यार कितें करचें काम मेळनातल्या खोट्या संगती म्हजे तोंड वायट सरून आमी सांगचें मोगाचें खंयची कंत आयल्या तक्षण आमी त्या दुस्मानाक आसतना बांदून घालून तसजे कशें देवाचें उतर कितें सांगता माथेवाच्या वंजेलांत सांगता जे कितें आमी ह्या संवसारांत बांदता ते सारकी बांदून आसतले आमी बांदीचे बांदचे म्हळ्यार काय दोरयान बांदचें गे दोरयान बांदचें न्ही आमी खाली आमच्या उतरान सांगायचें देवसरा तुजी सगळीं खोटी कामां हांव जेजूच्या नांवान बांदून घालता म्हूण आमी तोंडांत सांगचें म्हळ्यार आमी ते पातयेवचें समजता गे आमी ते करीचे हर एक फावटी तो कितें करता तो ताची कामां बंद करिना आमकां देवा तोंड पयस वचचे खातीर करूनच आसता आमी ते बांदूनच आसल्यार कितें जाता देव आमकां सुटका दिता मोगाचें देव आमकां जर तर आमकां बांदून घालूंक कळना जाल्यार आमी कितें करचें जेजूक पातयेवन रावचें जेजूचें उतर वाचूनच आसचें जेजूच्या रक्तासून नियाळ करूनच आसतना कितें जाता देव सर आमच्या लागीं येना मोगाचें आमी मार्काच्या वंजेलांत 4 अध्यायांत आमी थंयसर पळयता थंयसर देवाचें उतर कितें सांगता मार्काच्या वंजेलांत 4 अध्यायांत 15वें वाक्य थंयसर एक वंप्याची वपार आसा वय बीं घालूंक एकलो वंपी बीं घालूंक येता थंयसर बीं थंयसर सगळ्यांनी पडटा म्हणून थंयसर देवाचें उतर सांगता तातूंत एक 15वें वाक्य सांगता मेरेर पडल्या बिया बरी जावन आसा ते तांणी देवाचें उतर आयकतच सैतान येता आयकतच म्हळ्यार आयकल्या तक्षण आतां तुमी हांगा देवाचें उतर आयकून आसतनाच देव सर येता की ना कशें येता आमच्या चिंतनांनी येता हांगा आमी देवाचें उतर आयकता पूण आमी ते चिंतना तशें जाता की पळय ह्या सिस्टराक सांगूंक सुलभ सिस्टराक सांगूंक सुलभ जाता की म्हण एक आमी डावट आमी केल्ल्या तक्षण कितें जाता ते देवाचें उतर देव सर काड नोडटा देव सराक बरें कळीत आसा तुमी कितले मग्न करतना तो कांय म्हणना रेतीरे घेतना तो कांय म्हणना तुमी मिसाक वतना तो कांय म्हणना कितलेय मग्न करतना तो ओगत आसता मोगाचें पूण केदळा देवाचें उतर वाचतना कितें जाता आमची मत आनीकय गिव येता आमकां कितें बगता तेदळात मोबायल उडास येता तेदळात कोणांगी सांगलेली कामां उडास येता वय बायबल वाचतना हें सगळें जाता असो उतर देव सर आमकां कितेंय करूंक सोडटा ताका कांय प्रॉब्लेम ना तूं कितलेय रेतीरो कर ताका कांय प्रॉब्लेम ना पूण देवाचें उतर तुका समजता म्हणटना तो तक्षण काड दवरूंक ट्राय करता कित्याक ताका कळीत आसा केदळा देवान ताच्या उतरा वरवीं सगळें रचलां जाल्यार जर तर हेंच उतर तुमी वाचून नियाळ करता जाल्यार हेंच उतर तुमच्या तोंडान तुमी सांगूनच आसतना कितें जाता तुमच्या जिणेंत ती बेसांवां खूब जाता तुमच्या जिणेंत ती बेसांवां येता त्या खातीर सबार जाणांनी सांगचें आसा
ह्यो सगळो दीस बायबल वाचची गरज ना. तुमकां समजना जाल्यार तुमी वाची नाकात. वय मग सबार जाण सेवकांनी सांगचे आसा इल्लेशे वाचा, मात्र ते चिंतून समजून वाचा. तेही करीजे आमी नियाळी करीजे. ताच्या बदलाक आमी खंयचे खंयचे पळोवन खंयचे आमच्या मतींत बेजाराची कंदीची चिंतना घालच्या बदलाक ह्या टीव्ही धारावाही सिरियलां पळोवन व्हॉट्सअपार आमी फेसबुकार इंस्टाग्रामार टायम वेस्ट करच्या बदलाक आमी कितें करचें, जर तर देवाचें उतरच आमी वाचून आसल्यार कितें जाता, देवाची त्या उतराची सकत आमचे थंय येता. मोगाच्या चिंत्या तुमी आतां एक सिरियलां पळयता पळय, मग कितले जाणां सिरियलां पळयतात टीव्हीर सिरियल येतात पळय. मग आज ते टीव्हीचे कितले इंट्रस्टार दवरतात. एक 5 मिनिटाचे प्रोग्राम अर्धो घंटो करतात मोगाच्यान, आनी दुसऱ्या दीस इंट्रस्टार एकलो एक्सिडेंट जाता म्हणटाना बंद करतात. आनी आमी कितें करता, फाल्यांत राखून रावता. काल एक्सिडेंट जाला तो मेलागी जीव आसा तेही सर ती मुवी या सिरियल वय. मग पूण आमच्या काळीच कशें आसा, राखोवन आसतात. फाल्यां 4 वरां आमच्या सिरियलाक आमी कितें करता, 10 मिनिटां अर्धे घंटे पयलेंच राखून रावता. मोगाच्यान कित्याक ती सकत आमकां बांदून घाल्या, ती सकत आमचेर येवंक जाल्या देखून ते इंट्रस्ट सगळे आमचे थंय येता. देखून आमी केदाळा म्हळ्यार हर एक संवसारांत 2 आत्मे आसात. उडासतोरा 2 आत्मे, खंयचे एक पवित्र आत्मो आनी एक खोटो आत्मो. वय मग कितले आत्मे आसात, या दुसरे आसात गे ना. फुटबॉलार कांय तशें कांय प्रॉब्लेम ना. खोटो आत्मो आमी पळयतली सांगा. चिंते 3 घंटे फुटबॉल पळोवंक मन येता, तातूंत खंयचो आत्मो आसा, पवित्र आत्मो आसा गे. देखून आमी उडास दवरचे. खंयचे आमकां देवा तावन पयस करता वय. मग खंयचेय संगत्यो आमकां देवा तावन पयस करता जाल्यार ते कितें करता, थंय खंयचो आत्मो आसा, खोटो आत्मोच आसो. आमी चिंतचे नाका ना फुटबॉल आमकां कांय खोटें दिसना, सगळे बरेंच आसा म्हूण आमी चिंता. वय मग एक केदाळा खंयच्या संगतींनी आमकां पवित्र आत्मो मेळना, खंयची संगती आमकां देवाच्या लागीं व्हरिनात, थंय आमी उडास दवरूंक आसा. थंयसर कितें आसा, खोटो आत्मो आसा मोगाच्यान. त्या खातीर चिंत्या एक 5 मिनिटां 10 मिनिटां एक फावटी आमी पळयल्यार व्हडलें. पूण कितें करता आमी, घंटे घंटे पळयता. आमी आज 5 मिनिटां पळयल्यार कितें जाता, ती सकत आमकां परतून थंयच व्हरता. त्या खातीर कितें खंयचे संगतींत आमकां देव मेळना, खंयच्या संगतींत आमकां पवित्र आत्मो मेळना, आमी कितें करचें, ते सगळें बंद करचें मोगाच्यान. ताच्या बदला कितें करचें, पवित्र पुस्तक समजून दी, समजनासतना वचून दी. सर्गाक वेता आसतना आमी आमकां अशें जावं नजो आमी सगळो बायबल वाचूंक ना. आमकां बायबलांत कितें बरयलां कळीत ना. वडोला हांवें कोणा विशयान सांगलें प्रेज एंड वर्शीप करतना, जेहोशाफाट राया विशयान सांगलें. आतां चिंत्या थंयसर सर्गाक वतना जेहोशाफाट राय आसा, जेजू तुमकां विसरता. ह्या राया विशयान तुमी संवसारांत आयकल्लें न्ही विसरतना, जर ते तुमकां आयकूंक ना जाल्यार कितें मोगात, वय सगळे आसात की ना ते सगळे देवाचे. जावं दी आमचो पेद्रू या पौल, आमचो पौल करताले कोण कळीत आसा की ना, पौलाची पत्रां वाचल्यान की ना पवित्र पुस्तकांत. देखून आतां जर तर आमकां तांच्या विशयान आमी आमकां वाचूंक ना जाल्यार बायबलांत, थंयसर आमकां तें स्वागत केल्यार आमकां तांची वळख आसा गे. ह्या खातीर आमी कितें करचें, आमी चिंत्या आमी जेजूचो मस्त मोग करता म्हूण सांगता, पूण जेजू विशयान आमकां वाचूंक नाका. म्हळ्यार ते जाता गी ह्या संवसारांत जर तर आमकां जेजू विशयान चड आयकूंक नाका जाल्यार आमी सर्गार येतना कोण आसता ते जेजूच आसता मोगाच्यान. ह्या खातीर ह्या संवसारांत आसतना आमी कितें करचें, कितले आमकां जेजू विशयान आयकूंक जाता, जेजू बरी करूंक जाता, जेजू खातीर करूंक जाता. त्या वेळा आमी हांगासर संवसारांत सट्ट म्हळ्यार 90 इयर्स आमी वाचूंक पुरो. येदोळची वाचनात आनीची म्हाका कळीत ना. ह्या 80 इयर्स आमी वाचता. ताच्या उपरांत आमी खंय वता आमी
आमकां कळीत आसा जे आमी खंय वेता की ना आमी खंय जावन आमी आयल्या थंयच आमी फाटीं वचूंक आसा खंय जावन आयल्या देवान आमकां तसो आत्मो घाला म्हळ्यार देव आमच्या भितर आसा आमी थंयच फाटीं वचूंक आसा आमी एक उडास दवरची आमी मरता आसतना चिंत्या आज हांव मेली म्हूण चिंत्या फाल्यां कालें जाता म्हजें मरण करतना कितें म्हणटात फाल्यां म्हजी कूड येता म्हणटात वय हांव आयल्या म्हूण आयल्या म्हूण सांगताली वय कोणी मेला जाल्यार आतां पेद्रू मेला म्हूण चिंत्या फाल्यां पेद्रूचें मरण आसा पेद्रूचें मरण म्हणटना कोण येता म्हणटात पेद्रूची कूड हाडटा म्हणटात वय तर पेद्रू खंय पेद्रू ऑलरेडी सर्गाक वचून जाला म्हळ्यार पेद्रूचो आत्मो सर्गाक गेल्या नांव कोणाक दिला आत्म्याक दिला म्हळ्यार देवान रचतना कितें केलें मनशाक कूड मातयेंत रचलें आनी देवाचो आत्मो गेलो आमचे भितर वय तो आत्मो देवा थंय फाटीं येता त्या खातीर आमची नांवां सर्गाक बरयल्यात की ना आमची नांवां सर्गाक बरयल्यात म्हळ्यार तिंच नांवां देवा सशीं येतात आत्म्याक आमचें नांव आसचें मनशाच्या कुडीक नांव आसतना मोगाचें न्हू देव कितें करता कुडीक मान करता आमच्या कुडीक मान करता देव पूण नांव दिलां आमच्या आत्म्याक त्या आत्म्याक आमी कितें करता त्या आत्म्याचें कान कितें जावन आसा त्या आत्म्याचें कान देवाचें उतर मात्र समजता की देखून देवाचें उतर माथेवाच्या वंजेलांत 4 अध्यायांत 4 वाक्य सांगता मॅथ्यू 4:4 Man shall not live by bread alone. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना कशें जियेता देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या हर एका उतरा वरवीं जियेता त्या खातीर आमी कितें करचें देवाच्या उतराक चड मान करचें मोगाचें न्हू देवा मनशाच्या तोंडाच्या उतरान जियोवचें म्हळ्यार कशें म्हळ्यार आमी चिंतचें आमी उंडो केल्यार मात्र जियेता म्हळ्यार खावंक वय खंडीत जावन आमी ह्या कुडींत हांगासर जियेता पूण ताचो अर्थ जावन आसा केदळा आमच्या तोंडांत आमी देवाचें उतर उलयता चिंत्या आज म्हजें थंय काम ना जाल्यार आमी कितें करचें म्हाका काम करचे खातीर देवाक हांव अर्गां दिता देवा तूं म्हाका काम दिवचे खातीर हांव तुका अर्गां दिता तुवें संवसार रचले बरी तुज्या उतरान तुवें संवसार रचलें त्या खातीर तुज्या उतरान म्हजें थंय काम दिताय देवा म्हूण आमी देवाक अर्गांनीचे फिलिपिकारांक बरयल्या 4 अध्यायांत देवाचें उतर सांगता गॉड विल मीट ऑल युअर नीड्स देखून देवा तुवें सांगलें फिलिपिकारांच्या 4 अध्यायांत 19 वाक्यान तुवें सांगलें तूं तुज्या महिमेक सरी जावन कशें देव दिता दीस ग्लोरियस रिचेस म्हळ्यार ताच्या महिमेक सरी जावन की आमचे अकाउंट पळोवन न्ही आमचें एज्युकेशन पळोवन न्ही आमची टॅलंट तूं कितलो सोबीत आसाय तूं कितलो शिकलय देव तें पळयना ताची महिमा कितली आसा अकॉर्डिंग टू हीज ग्लोरियस रिचेस तो कितें करता तुमच्या सगळ्या गरजांक पावता देखून आमी देवाडे सांगता जे आमकां काम ना जाल्यार जेजू तुवें आमकां पयशांची गरज आसा जाल्यार तुवें फिलिपिकाराच्या पत्रांत तुवें सांगलें तुज्या महिमेक रुपाची ते आमकां 10,000 जायना आमी 10,000 मागचे म्हणना कितें सांगचें तुज्या महिमेन कितलें साध्य आसा देखून आमी देवाची महिमा कितली म्हणून चिंतूंक आसा अयो म्हाका एक ल्हान काम मेळ्ळ्यार पुरो मागचें न्ही म्हाका एक ल्हान चेडूं मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका सट्ट शिकाचें म्हणून आमी तशें उलोवचें न्ही देवा तुज्या कुशे प्रकार कशें आदाम आनी एवेक तुवें सारक्या रितीन सुटेबल पार्टनर म्हणटात वय तस जाल्यार तुवें विंचून दवरलें आयजाका कशें देवाक रेबेकाक दिलें तशें तुवें म्हाका दिवचें म्हणून आमी तोंडांत केदळा उलयता मोगाचें न्हू देवाच्या उतराखंड येवन आमी उलोवंक आसा ते जाल्यार देव कितें करता आमकां आशिर्वाद करता त्या खातीर देवाचें उतर सांगता मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगार देवाच्या तोंडार आमच्या हर एका उतरा वरवीं ती उतरां देवाच्या तोंडाची उतरां आमच्या तोंडांत आसूंक जाय देखून आमी दिसांनी रात कितें करचें देवाचें उतर ध्यान करचें आनी तींच उतरां आमी आमच्या तोंडांत ती सांगूंक आसा मोगाचें न्हू त्या खातीर आज तुमी देवाचें उतर आयकला जाल्यार कितें करचें देवाचें उतर दिसांनी रात ध्यान करया आमी आनी सगळीं बेसांवां आमकां मेळचें मोगाचें न्हू त्या खातीर देवाचें उतर वाचतना मात्र आमकां कळटा की देवान कितें बरयलां समजता की त्या खातीर मुखल्या हप्त्यान आमी मुखार सिंह
आता आमी निमाण्या बेसावांक उबे रावया.